तीर्थ संगमो. आम्ही सारस्वत कितल भाग्यवान असती. गुरु परंपरेचा आशीर्वाद आणि कृपा आमचेरी वर्सानुवर्स धोनू जावन असो. आमगल पीठ आणि गुरु हांगल आदरू सगळ्यांगल मनांतू आसची. तशीची आमगल जान इतर संत पुरुषांगल सुद्धाय आदरान भेट घेताली. तांतू विशेषता सांगची म्हळ्यार गणेशपुरीचे नित्यानंद स्वामीजी. नित्यानंद स्वामीजी भक्तावटू सुमार पंता कोंकणींतू भाष्य करताले. तांगल संभाषण चड जावन गहन आध्यात्मिक विशयाचेर आसताले. नित्यानंद स्वामीजी भायर आंगणांतू ध्यानांत बशिलता वळी भान भक्त स्वामीजींक भेट दिवच्याक वताले. भक्तांक स्वामीजींगल सान्निध्यांत आयलेले सुमार अनुभव आजी हांव तुमकां ह्या व्हिडिओंतन सांगचेसो. कैलासवासी कॅप्टन मनोहर हट्टंगडी मामाक नित्यानंद स्वामीजींगल छत्रछायेंतू रावची संदी मेळिली. एक पांता काशी मठ, कवळे मठ आणि गोकर्ण मठात स्वामी सांगातीची ठाणेतावन वसई वचूक भायर सरले. वाटेरी गणेशपुरी लागता. त्याची दिसू हांगा गणेशपुरींतू नित्यानंद स्वामीजींनी तांगल भक्तगणांक सगळो आश्रमो तशीची हून उदकाची कुंड फुटो करचे निर्देश दिले. आश्रम लकलकी जावंका जो म्हणून मुद्दाम सांगले. म्हळ्यार ताकीतच दिली. व्हड 2 खुर्च्यो नवीन नवीन भगवे वस्त्रांत सजवून दवरूंक सांगले. आश्रमांतूल ही तयारी पळयल्यार 2 महापुरुष म्हळ्यार मातब्बर अतिथी येवचे सती म्हूण कोण येत आशिल्ले. तांगल सरबराई मन लावन आदरान करपाच हें शिश्यांक कळ्ळें. थंय ठाणतान भायर सरलेले तिन्नी स्वामीजी वज्रेश्वरी पावले. तांणी देवीगल दर्शन घेतलें. सांगात येशिल्ल्या शिश्यांनी तांकां गणेशपुरी नित्यानंद स्वामीजींगल भेट घेवची आलोचन आसवे म्हणून निमगयल्लें. सुमार विचार विनिमय करून तिन्नी स्वामीजींनी गणेशपुरी वचचो निर्णय घेतलो. जाल्यार वज्रेश्वरींतल्यान भायर पडतना काशी मठात स्वाम्यांगल विचार बदल्लो आनी कवळी मठ आनी गोकर्ण मठात स्वामीजींनी मात्र गणेशपुरी दिकाने प्रस्थान केलें. कैलासांतू तांगल स्वागत आदरान शिष्टाचारान जालें. दोन्ही स्वामीजी त्या खास तांगल खातीर सज्जयल्ल्या खुर्चीरी विराजमान जाले. नित्यानंद स्वामीजींगल इद्रार बैसून तांच्यांतू संवाद जात आशिल्ले. गोकर्ण मठात स्वामीजीन तांकां आर्तांतू फाटी दूख जाता अशी म्हणजे तडवू. नित्यानंद स्वामीजींनी तडक तांकां पयलेच तयार करून दवरलेल्या हून उदकाच्या कुंडांतू स्नान घेवंक सुचयलें. त्या कुंडांत स्नान करना पडे गोकर्ण मठात स्वामीजींक दुख्खी थान मस्त आराम मेळ्ळो. शिष्यांनी नित्यानंद स्वामीजींनी सांगितले प्रकार विविध प्रकारची फळ सेवन करूंक म्हणून दोन्ही स्वामीजींगल इद्रार हाण दवरली. दोन्ही वेळान दोन्ही स्वामीजींनी नित्यानंद स्वामीजींगल निरोप घेतलो. आमगल्या आदरणीय परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामीजींक नित्यानंद स्वामीजींगल भेटीची उत्सुकता आशिल्ली. तांगल भेट कशी जाल्ली ताची ही खबरी. परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामीजी हे स्वभावाने भोवची मायस्त आणि नम्र जावन आशिल्ले. तांकां गणेशपुरी वचून नित्यानंद स्वामीजींक मेळचे 1940 म्हळ्यार 1940 उत्तरार्धांतू 2 मनांत आशिल्ले. जाल्यार 1951 म्हळ्यार 1951 हो योग जुळून आयलो. परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामीजींनी थोडे शिश्यांक सांगाताक घेवन गणेशपुरी दिकान प्रस्थान केलें. सांगात आशिल्ल्या शिश्यगणांतू नित्यानंद स्वामीजींगल भक्त मंगळूर मुक्तापाची सुद्दाय आशिल्ली. गणेशपुरी वता आसतना वाटेरी अक्रोळी म्हळेल जागेचेरी कुंडांत डुबकी घेवच्याक म्हळ्यार स्नान करूंक सगळी जान रावली. थंय चिके वेळ जालो तरी सुद्दां मुखारी गंधकाची म्हळ्यार सल्फराची कुंड आसती तशीची नित्यानंद स्वामीजींगल भेट घेवच्याक जातली
म्हणून गणेशपुरी वची इच्छा परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामीजींनी व्यक्त केली. हांगा गणेशपुरींतू नित्यानंद स्वामीजींनी फुडले दिवसूची शिष्यांक म्हणलें की गाई गेल दूद हून कोण विंगड दवराती. फाय सक्काळी 1 घंट्यारी एक खास अतिथी येवंची. तान म्हणलेल प्रकार 1 घंट्यारी परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामीजींगले गणेशपुरींतू भक्तगणा वट्टू आगमन जालें. मंगळूर मुक्तापाची उमेदीन सटसटी भितरी मध्येंतू आशिल्ल्या हॉलांत वचुली. थंय आसनस्थ आशिल्ल्या नित्यानंद स्वामीजींक खुशीन म्हणाली, आमगल स्वामीजी हांग घेवन पावल्या ती. नित्यानंद स्वामीजीन म्हणलें, आमकां सगळे ज्ञात आस. तांगल खातीर दूद तयार दवरल्या. तांकां देवळा दिकेने खुर्चीचेरी शाल घालून ताजेर विराजमान कराती आनी सेवन करूक दूद अर्पण कराती. परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामीजींनी स्नान करून भीमेश्वर देवळांत पूज करून मागीर दूद स्विकारलें. परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामींगल वटू आयल भक्तगणांनी आश्रमांत प्रवेश केलो. नित्यानंद स्वामीजी पश्चिमी हॉलांतू आसनस्थ जालेले. भक्तगण सान गटांत वचून नित्यानंद स्वामीजींगल दर्शन घेवचे लागले. परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामीजी देवस्थाना लागीं आशिल्ल्या तुळशी वृंदावना लागीं विराजमान जालेले. तांगल मुखाचेरी शांत समाधानी भाव व्यक्त जाता आशिल्लो. परमपूज्य स्मित हास्य करतच म्हणाले, आमकां ह्या जागेचेरी अवर्णनीय प्रसन्नतेचो अनुभव जाता असो. हांगा अशीच पैसून उरका अशी तीव्रतम इच्छा जाता असो. जाल्यारी थोडे वरिश्ठ भक्तांनी स्वामीजीक वत्ताय केले. मठांत दीप नमस्कारा वेळेर पावंका जाल्यारी आत्ताच भायर सरचें योग्य जातलें म्हणून म्हळें. त्यामिती स्वामीजी अगदी नाईलाजाने म्हणेलवारी गणेशपुरी थानू भायर सरले. दोन्ही महापुरुषांगली इद्रार बैसून बैठक जावचे उरून गेले. मुक्तापाची त्या दिवसू आश्रमांतूच राबली. तिने निराशे सुरांतू नित्यानंद स्वामीजी दूर आपणा गलमनांतील भावना व्यक्त केल्यो. आमगल स्वामीजीक तुमगल भेट घेयनाशीच वापस वचका पडलें. हें आयकून नित्यानंद स्वामीजी शांत स्वरान म्हणाले, आमगल भेट जाल्ली. ते उत्कृष्ट संन्यासी आनी योगी जावन आसती. थंय मठांतू परत वत्त आसतना वाटेरी परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामीजी एकदम ट्रान्सांतान जागृत जालेलवारी दिसले. ते म्हणाले, नित्यानंद स्वामीजी स्वयं मेळून येती. जाल्यारी तांगल भेटीची खुशी आनी समाधान आमकां लाभलें. मागशी एक पंता तांगल शिरालेंत आगमन जाल्लेलें. तावळी आमी प्रायेन सान आशिल्ली. ते दिन धरून तांकां मेळका म्हूण प्रचंड ओड मनांत आशिल्ली. आमगले तिसरे परिज्ञानाश्रम स्वामी म्हळ्यार परमपूज्य आनंदाश्रम स्वामी जिंगले शिष्य स्वामी प्रायन अगदी सान म्हळ्यार सादारण 6 वर्सांचे आसतना तांगल भेट नित्यानंद स्वामीजी वटू जालेली. 1959 म्हळ्यार 1959 स्वामीजिंगले शिष्य स्विकारा पेक्षा मस्त पुढेची मस्त पयलीच खबरी जी गोपाळकृष्ण शेणॉय हांनी बरोवन दवरल्या. आमगल समाजांतू सगळ्यांक बतस की रवींद्र शुक्ल म्हळ्यारीची आमगले तिनिवे परमपूज्य परिज्ञानाश्रम स्वामीजी. तांगल जन्म शांतपाची आनी शंकर नारायण लक्ष्मण शुक्ल मामो हांगल घराण्यांतू 15 जून 1947 ह्या दिवसू शिरालीन जालो. 1953 मे 1953 शंकर नारायण माम आनी तांगल कुटुंबाने मुंबईच वाकोल्यांतू स्थलांतर केलें. रवींद्र सांताक्रूज आशिल्ल्या पोद्दार हायस्कुलांतू शिक्षण घेवच्याक लागले. एक दिवस शांतपाची आनी शंकर नारायण मामो त्या सांचेरडा घेवन नित्यानंद स्वामीजिंगल दर्शनाक म्हणून गणेशपुरी वसुली. थंय पावन पळयल्यारी कसले कोण नमन्याची जनांगल गर्दी. कैलास भवनाच महाद्वार अजुनी बंद आशिल्ले आनी त्या मिती ही व्हडली रांग.
दोगय जण चेरडाक घेवन त्या रांगेंत उबरली. जाल्यार स्वामी जिंगल दर्शन केन्ना जातलें हाची तांकां चिक्के सुद्दां कल्पना नाशिल्ली. तांकां गोत्तूच नाशिल्लें की केन्ना दर्शन जातलें. फालफाल्यार ही भोव उठावन पयली ट्रेनाचो दीर्घ प्रवास, मागीर वसई स्टेशनार तांदूं गणेशपुरी वचूंक स्टेट ट्रान्सपोर्ट मेरी राज्य वाहतुकीच बसाचो प्रवासू हें पुराक केले मेती चेरडू पाप दण जावन बेजार न्हू अस्वस्थ जालेले. तांणी आनी कितलो वेळ लागतलो अशी वापस आवस बापसूक निमगून हैराण कन्न सोडले. चिकेच ताका लक्ष दुसरे कडेन घुंडावच्याक म्हणून आवस बापसूकन ताका आल्दिकाने पेल्दिकाने पळय कसले दिसता म्हणून दाखोवच्याक सूर केल्या. जाल्यारय जाल्ले कसले म्हळ्यार चेरडाक शिवराम शेट्टी गेले शीतपेयाचे म्हळ्यार कोल्ड ड्रिंकाचें दुकान दिसलें. त्या दुकानांतले एक आकर्शक दिसता आशिल्लें पेय म्हाका आत्ताच पिवचें म्हूण चेरडाने हट्ट करूंक सूर केलो. चेरडू अधीर जाल्लेलो तें पेय पिवच्याक कितलेंय फुसलायली तरी आयकनाची. तितले भितरी कैलास भवनाचें द्वार उगडलें. जान हगूर मुखार सरूं लागली. सांदपाचीने समजावचे सुरान म्हणलें, बाळा पळय आत्तां महाद्वार उगडल्या ती नव्हे. भितर वचना पडे आमकां प्रत्यक्ष देवागल दर्शन जातलें. आत्तां पेय पिवच्याक दुकानांत वचुल्यार दर्शन घेवचें जायना. आमी अशें करया, देवागल दर्शन घेवन वापस येतना तुगल खातीर तें पेय घेवया. कशी पुणी चेरडागल समजूत घाल न्हू तेगय आश्रमा भितर वचुली. आश्रमा भितरी एक कक्षांत स्वामी नित्यानंद खुर्चीचेर विराजमान जालेले. भक्तांनी एकदम वचून स्वामींगल चरणारी गर्दी कोर नज म्हणून बॅरिकेड घालून दवरले. भक्तगण एक कोरून शिस्तीन स्वामी जिंगल्या इदूर वताले. तांणी प्रितीन स्वामीं खातीर जे हाडल्या ते भक्तिभावाने अर्पण करत आशिल्ले. चड जावन स्वामीजी दोळे बंद करून बशिल्ले दिसता आशिल्ले. मदीं तुची दोळे उगडून इद्रार आशिल्ले भक्ता वटू संभाशण करताले आनी तो भक्त धन्य जातालो. स्वामीजीकडे दोळे बंद आशिल्ले तरी इद्रार कोण येवन राबल्या हें तांकां गोत्तसतालें. दोळे उगडचे भितरी स्वामीजी त्या भक्ताक कसले तोंदरे मेरी कसली अडचण जावं तो भक्त कसले खातीर आशिर्वाद घेवचे आयला ह्या त्याच विशयार भक्ता लागीं भाश्य करताले. मागीर भक्त गुर्ताचे आसका म्हूण सुद्दां ना. शांतपाची आनी शंकर मामू रविंद्राक घेवन भितर स्वामीजींनी आशिल्ले कक्षान पावली. आशिर्वाद घेवच्याक म्हणून तेगय स्वामीजिंगल इद्रार वचून उबरली. आनी कल्ले आश्चर्य, स्वामीजींनी दोळे उगडून स्मितहास्य केलें. इतलेच न्हय तरी स्वामीजी आसनार्थान उठान बॅरिकेटाचे भायर आयले. तांणी रविंद्राक उखलून घेतले आनी परत आसनाचेर स्थानापन्न जाले. स्वामीजीन चेरडाक आपणागल पांयार बसून घेतले. एक शिश्या लागीं आपवन कल्की निर्देश दिले. तो शिश्य धांवतच भायर वचूलो आनी सटसटी एक थंड पेयाची बाटली घेवन आयलो. ताणें ती बाटली स्वामीजिंगल स्वाधीन केली आनी स्वामीजींनी तें पेय रविंद्रागल हातान दिलें. हें सगळें पळोवन रविंद्राक भोवच आश्चर्य दिसलें. हांवें भायर जें शीत पेय जाय म्हणून हट्ट केलेलें तेंच हांगा स्वामीजीन म्हाका कशें दिल्लें अशें मनांत विचार आयलो ताका. जाल्यार ही दुसरे क्षणाकची पेय म्हणलेले खुशीने रविंद्रान तें पेय गटगटी पिवच्याक सूर केलें. ताणें तें पेय पित्त आसतना स्वामीजी ताल्ल्याक प्रेमाने वात्सल्यान पळयत आशिल्ले. चेरडान पेय पिवन जाल्लें. स्वामीजींनी चेरडागल माथ्यार थानो पांया लागीं थाय प्रेमान हात फिरयलो आनी मुखान उच्चारत आशिल्ले, योगी महायोगी गुरू जगत गुरू. ताजे मागीर तांणी चेरडाक वापस आवस बापसूगेले स्वाधीन केले. स्वामीजिंगल तेजोमय मुखाचेरी वात्सल्याचो भाव स्पश्ट दिसता आशिल्लो. शांतपाची आनी शंकर नारायण माम
विस्मयीत जावन पळयत आशिल्ले. इतल्या म्हळ्यारी तांगल इद्दूर जाल्लेली घटना असाधारण आशिल्ली, अद्भुत आशिल्ली. स्वामीजींगल विलक्षण कृपेचो तो अनुभव आशिल्लो. चेरडाक मात्र ताक जाय आशिल्लें पेय पिवचें मेळ्ळें म्हणून भारी संतोश जालेलो. ताणें शांतपाचीक निमगेलें, आम्मा, स्वामीजींक कशें कळ्ळें की म्हाका तेंच शीतपेय जाय म्हणून? शांतपाचीन जबाब दिलो, बाळा, ते स्वयं देवची. देवाक सगळी गोत्त आसता. देवाक सगळें ज्ञात आसता. धन्य ते गुरु आणि धन्य ती गुरु परंपरा. म्हाका खात्री आसा की तुमकां सगळ्यांक हो व्हिडिओ आवडलोच का. तशी जर असल्यार तुमकां एक विनंती आसा, तुम्ही सगळ्यांनी हे चॅनल लायक, शेअर आणि सबस्क्राईब करका ही तुमकां नम्र प्रार्थना. नमस्कार.